गोंयांत कोयराचो विषय सध्या बरोच गाजता। वचत थंय न्हंयत झाडांनी आनी आता महामार्गाचेर कोयराच्यो राशी दिश्टी पडटा। कांय बेजबाबदार लोकांनी नावेली NH-66 आनी भितरल्या रस्त्यांचेर कोयराच्यो पोटल्यो उडोवपाक चालू केल्ल्यान लोक बेजारल्यात। हे अशेंच चलत रावल्यार हो महामार्ग कोयराचो अड्डो जावपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज गार्बेज जी आसा ही गार्बेज खूप सतावपा लागले कडेन आसा आनी गार्बेज लोकच करता, आमीच करतात। पण आमकां जे तरेन आमी करून दिवपा जाय पंचायती या म्युनिसिपालिटीक ते आमी करून दिवपाक शकनात आनी हेजे खातीर आज गार्बेजीचो जो नरकासूर आसा वो खूब वाडत गेले कडेन आसा। आमी लोकां कडेन मागतात की लोकांनी मातशे गार्बेजीची तुमी बरे भशेन विल्हेवाट लावची, ना जाल्यार जे पंचायती कोण येता जाल्यार तेंचे कडेन दिवची, म्युनिसिपालिटी येता जाल्यार म्युनिसिपालिटी दिवची। आज तुमकां आमी अशीच गार्बेज जी आसा ही हायवेचेर दाखयतात आनी इंटरनल रोडाचेर दाखयतात। आज हायवेचेर पळय जी गार्बेज घातल्या सद्या हायवे आनी हे जे रोड आसात हे सद्या गार्बेजीचेच रोड जाल्ल्या भशेन जाले कडेन आसा। कित्याक प्रत्येक जण हाडटा आनी रस्त्यार उडयता, म्हणटा रस्तो वो रस्ताच म्हूण आतकळे कडेन आसा आनी हेचे खातीर हेजेर उपाय म्हूण तो कोणी काडपाक शकना। लोकांक जेन्ना आमी विचारले त्या टायमार लोक म्हणटात तांकां फायन जी आसा ही खूब करूंक जाय, फायन वाडोवपा जाय। आनीक दुसरे वटेन आनीक लोकांक विचारले ते म्हणटात की CCTV बसोवपाची आनी ह्या CCTVचेर जे कोण गार्बेज उडयतात हेंकां फायन मारपाची। आतां प्रश्न येता की कितली CCTV खंय बसोवपाचे आनीक ते मेंटेन करतलो कोण। आज आमचे हितून कितलेशे असले प्रोजेक्ट आसा ते मेंटेनन्स नासले कारणान ते साम पोना गेले कडेन आसात आनी ह्या गार्बेजीचेर जर CCTV बसयले जाल्यार ते मेंटेन करतले कोण हो एक प्रश्न निर्माण जाल्ले कडेन आसा। आतां जाता ती ट्राय करपाची, ट्राय केले शिवाय कांयच जायना। पूण ही जी गार्बेज आसा ही खंय तरी निवळ जावपा जाय आनी ही निवळ जाता जाल्यार लास्ट सरकारान हेजेर खंय तरी उपाय काडचो आनीक लोकांक बरी जिवन जिवची म्हणून मागतात। हे ज्या जाग्यार घाण हाडून लोक उडयता ते बी शिस्त नासता आनी गोंयाकार म्हणून आपूण सांगतना तांकां गर्व कशी दिसता म्हणून कळना। कित्याक सलून वाल्याचो आख्खो गार्बेज हांगा पावला, तेंगे केस आनी जे लोक टेलरिंग करता तेंचो आनी स्पेशल जे रातीक जे शेफ बी आसता तेंगे बुफे बी आसता तेंचो बी सगळो घाण हाडून हांगा उडयता। तर हेजेर कोण लक्ष दिवपा जाय? हे पंचायती बाबडे कितें आहा तेंच्यान जाता तितले करता आनी सर्टन एरिया जे PWDचे अंडर येता तेंची एजन्सी बी आसता खंय आतां म्हाका कळून येला, तर ते एजन्सी मार्फत कित्याक साफ बी करून घेयना हे कांय कळना। आनी आयज आमचे गोंय नॅशनल हायवे जो चालू जाला त्या जाग्यार फूल ट्युरिस्ट भायले येता वयता, ते चोवन देखून बाबडे लज येता आमकां की बाबा अशी इतली घाण रस्त्यार हाडून लोक उडयता। ताका लागून आमी अपील करता PWD कडेन की तेंच्यान लक्ष दिवचें आनी जात तितले बेगीन आख्खो गार्बेज क्लियर करचो आनी खंय तरी दिसता की CCTV कॅमेरे हाडून नॅशनल हायवेचेर बसोवप म्हणून। हांव तेच वजाप जाता आमगे गोंयकारांचेर। आयज आमगे पंचायत एवरी वीक गार्बेज कलेक्ट कोता, घरा कडच्यान रस्त्यार सगळ्या भोंवन गार्बेज कोता। कित्याक आमगे थोड्या बाना थंय आमी हें कोताय हो लोक म्हणजे सेग्रेट कोना, सेग्रेट कोता आगे पंचायत हितून हें कोता। पंचायत गार्बेज वता आसतना तुमी आनी आजून थिंग रस्त्यार उडयताय, घरा पळय पंचायत रस्त्यार पंचायत वता। आतां फॉर एग्जाम्पल थंय सजोड रोड वयतो दांडेआळ मेन रोड आमचो थिंग आतां पळोवपाक गेल्यार इतली गार्बेज हांव म्हणटा हे लोकांची येयलें कितें? पंचायत हितून गार्बेज एवरी वीक कलेक्ट करता आसतना तुमी रस्त्याचेर उडोवपाक कारण कितें? आनी हांव मागता हे सांपड तेका पंचायतीन हे बी तांकां फायन घालचें, तेन्ना एक सुदरतलें, नाल्यार सुदरपा नाय गोंयांत। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।